म्हाका प्रिती मोगून सोत जाल्यार दुसरें आसून कसलोच फायदो ना. मोग म्हळ्यार शांती दोया, मोग वसता थंय बोडायना. म्हाका प्रिती मोगून सोत जाल्यार दुसरें आसून कसलोच फायदो ना. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. मोगाळ भाव भयणीनो, हे पवित्र रितीन फावो ते परी वांटो घेवचे खातीर आमचीं पातकां ओळखून घेवया. काळसंतान दूख दवरतल्यांक बोगसणें दिवच्या तुका पापान धाडला. किरिये लेइसन, किरिये लेइसन. तूं पातक्यांक आपोवंक आयलाय, तूं पातक्यांक आपोवंक आयलाय. क्रिस्ते लेइसन, क्रिस्ते लेइसन. आमचे खातीर विनंती करच्याक तूं देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय. किरिये लेइसन, किरिये लेइसन. सोडपोतवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावोवंक. प्रार्थुया. सर्गींच्या बापा, पास पोरबेचे आमचे ओत्रेक आनी निचेव बऱ्या कुडण्यांनी सुफल जावं दी. सदां तोखतल्या सुखाचे दिसान दीस सोदीक आशा दवरून तें सोडूंक सत्नायेन प्रयत्न करूंक आमकां कृपा दी. आनी पास्कांच्या गुटान सासणाक आमकां भाग मेळचे खातीर उर्बेन वावरूंक आमकां बळ दी. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी तो तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक. दोणदुताच्या इतिहासावेले वाचप. अंटियोकेक थोडो वेळ लावतोच गलासिया आनी फ्रिजिया प्रांतांनी भोंवून पावलो सगल्या शिसांक घोटाय दितालो. जोल्मान अलेक्झांड्रियेचो आपोलो नांवाचो एक जुदेव एफेस शारांत आयलो. तो उलोवंक सुडसुडीत आनी पवित्र पुस्तकान घडलोलो. सोम्याचे वाटेची ताका बरी शिकवण दिल्ली आनी तो आत्म्याचे व्हडे उर्बेन उलयतालो आनी जेजू विशीं बारीक बारीक खबर सारकी सांगून शिकयतालो. पूण तो फकत जुवावाचें स्नान वळखतालो. देवस्थानांत तो व्हडा धिरान उलयतालो आनी प्रिसिल्लान आनी आकुलियान आयकलें तेन्ना तांणी ताका आपणाशी वेळो आनी सोम्याचे वाटेची ताका बारीक समजणी दिली. आखियेक वचून आपोलोन खुशी दाखयली तेन्ना भाव भयण्यांनी ताका उर्बा दिली आनी ताका बरे भाशेन घेयात म्हूण शिसांक बरयलें. तो थंय पावलो तेन्ना देवाचे कृपेन बावार्थ्यांक ताणें खूब आदार दिलो. शोबेबासार तो जुदेवा कडेन बोलान वाड विवाड चलयतालो आनी पवित्र पुस्तक विस्कुटावन जेजू अभिशेक म्हूण तो तांकां दाखयतालो. देवाचें उतर हें. जबाब. आमचो देव आख्खे पृथ्वीचो राजा. आनी एक पावट आमचो देव आख्खे पृथ्वीचो राजा. सोमेस पुरसानो ताळयो पेटात संतोशाचे उल्हास सोडून देवाची वाखाणणी करात. कित्याक भोव व्हडक्या सर्वेस्पराचें मनशांनी बें दवरचें सगळे पृथ्वीचो व्हडतो राजा तो. जबाब. आमचो देव आख्खे पृथ्वीचो राजा. आख्खे पृथ्वीचो राजा तो. सगळे तुमचे निपुणायेन ताच्या मनात वासंतरां वाजोयात. राष्ट्रां वयर
देव रासवट चलयता. पवित्रायेची सिंहासनार बसून तो आपली रासवटची चलयत आसा. साबा आमचो देव आख्खे पृथ्वीचो राजा. सर्वेस्पराक सोय सोय जेसू म्हणटा हांव बापासून उपसला आनी संवसारांत आयला. आतां संवसार सोडून हांव बापाशी वेता. सर्वेस्पराक सोय सोय. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. जुवा वापर म्हणे जेसू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. जेसून आपल्या शिसांक म्हळें, म्हज्या नांवान बापा लागीं तुमी कितेंय मागशात जाल्यार तो तुमकां दितलो. आसून पर्यंत तुमी म्हजे नांवी कितेंच मागूंक ना. मागात आनी तुमकां मेळटलें आनी असो तुमचो आनंद पूर्ण जातलो. हें सगळें हांवें तुमकां वेपारींनी सांगलां. पूण असो वेळ पावत आयलो की हांव आनीक तुमचे कडेन वेपारींनी उलोवचो ना, पूण बापा विशीं उगडापी उलयतलो. त्या दिसा तुमी म्हजे नांवी मागतल्यात आनी तुमचे खातीर हांव बापा लागीं मागतलो म्हूण हांव तुमकां सांगिना. कारण बाप खाशा तुमचो मोग करता, कित्याक तुमी म्हजो मोग केला. आनी हांव देवासून उपसला म्हूण तुमी विस्वास दवरला. हांव बापासून उपसला आनी संवसारांत आयला. आतां संवसार सोडून हांव बापाशी वेतां. जेसू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. मोगाळ भाव भयणीनो, पयल्या वाचपान आमी पळयता आपोलो पवित्र पुस्तक विस्कोटावून जेसू अभिशेक म्हूण जुदेवांक दाखयता. आपोलो भाशेन आमी जेसूक आमच्या जिवितान उतरांनी तशें कोरण्यांनी परगटूंक जाय. आयच्या शुभ वर्तमानान जेसू आमकां सांगता, म्हज्या नांवान तुमी कितेंय मागशात जाल्यार देव बाप तुमकां दितलो. देव बाप खाशा तुमचो मोग करता, कित्याक तुमी म्हजो म्हणजे जेजूचो मोग केला आनी हांव देवासून उपसला म्हूण तुमी विस्वास दवरला. वय मोगाळ भाव भयणीनो, देव आमचो मोग करता, देव आमचे मागणे आयकता. त्या पासत देवा बापाक आमी सदांच आर्गां दिवंक जाय. आमेन. भेटयतांवी आमची दानां, त्याच बराबर आमची चिंतनां. मानता तसली कोर वरदानां, बद्दल सोम्या आमची मोनां. सर्वेस्परा सृश्टीच्या रचणारा, उदारपणान नवंड पेटयतां. ऋतू मेंदिला मनशा वावरान केला, तो सातलो जिविताचो उंडो. सासनां सासनां देवाक सोय सोय, सासनां सासनां देवाक सोय सोय. सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा, उदारपणान दाखसरो पेटयतां. दाखवालेन दिला मनशा वावरान केला, तो सातलो आत्मीक पिवोन.
सासना सासनांक देवाक सोय सोय सासना सासनांक देवाक सोय सोय म्हजे भाव भयणीनो, म्हजें तुमचें बलिदान सरपत वेतारा देवा बापाक मानतात असलें जावं म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी अख्खे पवित्र सोबेच्या आदवाक सर्वेस्पर मानून घेव. सर्वेस्परा प्रसून जावनी देणी पवित्र कोर. तुका आमी बेतोळीता ते बोलये वरवीं आमीच तुका सदांच समर्पिल्लें बलिदान जावंक निर्मी हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सवें आसूं आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा सरपत वेदारा आनी सतकाली आमी तुका वाखाणूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. पूण अदीक करून ह्या उत्तम काळात तुजे मोहिमेचे किर्ती आनी वाखाणणी व्हडट्या दोबेच्यान आमी करची, कित्याक जेजू जालो आमची पासकांची बोली. सासणाच्या जिविताक जल्मलेली उजवाडाची भुरगीं ताणें आमकां केली आनी बावडट्यांक उगडलीं दारां सुर्गींची. आमा पातक्यांक ताच्या मरणांतली सोडवण फावो जाता आनी ताच्या पुनर्जिवंतपणान सगल्यांक नवें जिवीत उपजता. देखून पासकांच्या संतोशाच्या नादार उल्हासता सगलो संवसार आनी सर्गेचे सोद दरबार निरंतरी गायतात तुजे मुखार. पवित्र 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 दरबारांचो सर्वेस्पर तूं. स्वर्ग आनी संवसार भरल्यात तुज्या वैभवान. सर्गी तुका सोय सोय सर्वेस्पराचे नांवी. येता ताका सोय सोय सर्गी तुका सोय सोय. बापा खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची सोर. तुज्या पवित्र आत्म्यान धाडून देणी पवित्र कोर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या समया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच खुशेन कश्ट मरोन सोंसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स. नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत पातकाचें बोगसोणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस मनशां पासत तें वाडोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक खोरा. बावडताचो घोट परगोटुया. तुज्या कुर्सा पुनर्जिवंतपणा वरवीं तुवें आमकां सोडयली सोम्या. संवसाराच्या सोडवण नारा आमची सोडवण कोर. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी अजिविताचो उंडो
आनी ही सोडमणीची काल तुका समर्पीत हांव. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिनवासतां आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा सोमेस्तां पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागतां. सर्वेस्परा आखे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बायेवोन बापा, ऑस्वल्ड आमच्या गवळी बापा आनी सगळे यादनिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवां सोद धरून मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणीची काकूट कर. तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजे पोरजोलीत मुखामोल पळयोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागतां. आंकवार मारिये देवाचे माये सांगाती, भाग्यवन सुसे तिच्या पोती सांगाता, भाग्यवन दोन दुतां आनी सोबकाली तुका मनवल्यान त्या सोकल्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावोवंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं, त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपोत वेदार बापा सोर वंडोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक आमच्या सोरबोंडाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थोन दीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दीस पडटो किरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां तारणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोरबोंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवां शाणोत रेखतांव. तूं आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर वाकांतांतली वाटाय. कित्याक रास वडकी पदवी आनी मोहिमा तुजीच सासणाच्या सासणांक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन दुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या वावरताचेर दिश्काळ आनी तुजे खुशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेताय आनी रासवड चलयताय सासणाच्या सासणांक सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटोले आमची काकूट कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटोले आमची काकूट कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटोले आमकां शांती दी. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचे कुडी आनी रगताचे मिसळणे वरवीं आमकां ती सेवतल्यांक सासणाचें जिवीत मेळूं. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रगत आमी सेवूंक वेता. ती आमचे सोटी आनी खासारीना जावं पूण तुजे काकुतीन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडीक भलायकी आनी ओखोत दिवं. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. मोगाळ जेजू तूं सांतिस्म साक्रामेंतान हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तूं परस हांव तुजो मोग करतां. तुका म्हजे सोबेक घेवंक हांव आशेतां. म्हज्या काळजान आनी आत्म्यान येवंक हांव तुका विनंती करतां. तूं म्हज्या काळजान आसाय म्हूण हांव तुका वेंगेंत येवकार दितां. तूं सदांच म्हजे बराबर एकवटून राव. तुजे सरशिलो पयसांवक केदींच निर्मी नाका. सोम्या जेजू ये तूं ये म्हज्या काळजान रावोंक ये.
आशेतामोसो ओत्मो तुकाच मोच्या देवा चिताल सुरिका शेता तो सोचा शेतान तुका पवित्र आत्म्यांक नवेन जेसून आपलो गोंवडीक वावर ह्या उतरांनी सुरू केलो. सर्वेस्पराचो आत्मो म्हजेर आसा, कित्याक ताणें म्हाका अभिषेक केला गरिबांक बरी खबर दिवंक, कैद्यांक सुटका फुरगटूंक, कुड्ड्यांक परतून नदर दिवंक, जुलुमांक सांपडलेल्यांक सोडोवंक आनी सर्वेस्पराच्या उपकाराचे वरोस परगट करूंक ताणें म्हाका धाडला. पवित्र आत्म्याचें मार्गदर्शन ना जाल्यार कोणाच्यान जेसू सोमी म्हूण परगट करूंक जायना. आबा बापा असो उलो मारतलो आपल्या पुताचो आत्मो देवान आपणाक हांव धाडून आमच्या काळजांनी घाला. पवित्र आत्म्याच्या येण्याची पुर्वेची तयारी करतना जेजूचे पाटलावदार कशे आमच्या मिसावान आदार आमकां मेळच्या, त्याच पवित्र आत्म्याची देणी आनी फळां मेळूंक आमी आतां मागणें करुया. आमचो जबाब हे पवित्र आत्म्या आमचें जिवीत बदल आनी एक फावट हे पवित्र आत्म्या आमचें जिवीत बदल. जाणवायेचें आनी समजणेचें देणें आमकां दी, बुद्धीचें आनी पोसवेचें देणें आमकां दी, सर्वेस्पराचे वळखीचें भक्तीचें आनी सोम्याचें भिरांतीचें देणें आमकां दी, प्रिती मोगाची खुशालकायेची आनी शांतीची कृपा आमकां दी, सोंसणीकायेची दयाळायेची आनी बरेपणाची कृपा आमकां दी, उदारपणाची दुळोबायेची आनी विस्वासपिशीपणाची कृपा आमकां दी, मानसुकेची आपदोमावण्याची आनी निर्मळपणाची कृपा आमकां दी. आमचो जबाब हे पवित्र आत्म्या आमचें जिवीत बदल. प्रार्थुया. पवित्र आत्म्याच्या उजवाडान देवा तूं तुज्या भावार्थ्यांची काळजां उजवाडायत जाय. त्याच पवित्र आत्म्याचे देण्या वरवीं आमकां जाणवायेन बोध आनी ताचे बुजवणेन आमकां खुशाल बरी कर. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. प्रार्थुया. प्रितीच्या बापा, ह्या संस्कारांत आमी जेजूचें मांस रोगत घेतलां. ताणें आपल्या उगडासाक हें संस्कारलेलें जेवण आमी घेवचें म्हूण फरमायलां. ह्या पोसणा वरवीं आमच्या काळजांनी प्रिती मोग वाडो म्हूण थालतेपणी तुजे लागीं मागता. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. सर्वोदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. मनशान एकलो रावूं नेसो, एकलो जिवीची येवनेसो, देखून जेसून दिल्या आमकां आपली माय मारिया. राव आमचे मोदें आमकां राखोंक देवा थंय वाट दाखय. वर आमकां तुज्या पुता सोरचें करूंक ताच्यो स्तुती. मोगाळ भाव भयणीनो, देवान आमकां बरी सांज आनी बरी रात दिवं आनी आमचेर भरपूर बेसां वतूं. आमेन.